महालक्ष्मी देवळान आयला आशिर्वाद घेवपाक आनी मागीर हांगच्यान आमी काही जाण चर्चीन वतले आनी कॅन्डिडेट सगळे आपले नॉमिनेशन फायल करपाक हांगा वतले थंय वतले आनी काही आमचे कॅन्डिडेट फाल्यां नॉमिनेशन फायल करतले. आयज कितले आज चडशे अरावंड जवळ जवळ 20 वयर आज करतले. एक काही थोडे जण फाल्यां करपाचे. ओके, सो टोटल तुम्ही 30 हितून तुमचे कॅन्डिडेट आसतले न्ही? आमचे 30 हातून कॅन्डिडेट आसतले. ओके, सो आता जितके जे कॅन्डिडेट तुम्ही आसा, सो कितपत तुम्ही तांचे कडेन उलोवप जाला जावं खंयच्या बेजिसार ते कॅन्डिडेट्स अशे सिलेक्ट जाल्यात? ना सगळे आमी वेगवेगळ्या हातूंतल्यान समाजाच्या घटकांतल्यान कॅन्डिडेट दिल्या. चडशे कॅन्डिडेट त्यांच्या वॉर्डान एक्टीव आसा वेगळ्या वेगळ्या रुपान. आमी वेगळ्या व्यवसायांतल्यानूय सगळे कॅन्डिडेट दिल्या. आमच्या बरोबर इंजिनियर आसा, एडवोकेट आसा, यंग आसा, एक्सपिरियन्सूय आसा. सो तांचे बरोबर तांचे वॉर्डान तांचें काम, लोकां कडेन तांचो बरोबर तांची सहवास आसा तो सगळे पळोवन आनी ओवरऑल पणजे खातीर कोण बरो कॅन्डिडेट आसा हाचो विचार करून आमी कॅन्डिडेट दिले. सिटींग कावन्सिलर कितले आहा तुमच्या वांगडा? ना ते आमी सगळे आज आमी डिक्लेअर अशें करना. आमी आज फायल करता ते बरोबर आमी डिक्लेअर करतले तेन्ना सगळे पूर्ण रूप ताका येतलें.